मोगाच्या भणी बाबानो एक सकाळी सगळीच वयर सकल जावन एक वस्तरी म्हजेशी आयली म्हणूंक लागली, फादर फादर म्हजो एक प्रोटेस्टंट फ्रेंड आसा, ताणें म्हाका एक मेसेज केल्या. मेसेज अशी, देर इज नो हेल, देर इज नो हेल इफेन ना. आनी हांवें म्हणलें, घडये तो सारको जायत, कोणें स्वर्ग पडयला आनी कोणें इफेन पडयला. पूण एक क्रिस्तांव जाल्ल्यान इफेन आसा आनी स्वर्ग आसा ही खात्री आमकां जेजू दिता. आनी जेजूचीं उतरां फोट जावन नजो. इफ जीसस assures us that there is heaven, with faith, yes, we Christians have to say there is heaven, for we believe in Jesus. जो जेजूचेर स्वत मानता, जो जेजूचेर बावाट दवरता, ताच्यान केन्नाच म्हणूंक जायना कोण जाणा स्वर्ग आसा ओ इफेन आसा. जेजू सांगता वय तें सोच जावंकूच जाय. जेजू फोट मारून वचो. जे भाशेन ही वस्तरी म्हजेशी आयली, आमी पळयता सादुकी म्हणलेले कांय मनीस यात्नीक आमच्यान म्हणूंक जाता, ते जेजूशी येता. त्या काळाचे यात्नीक जेजूशी येता. सादुकी जावन आसले जे पयले 5 पुस्तकांतल्या आदल्या करारांतले. ताका उतर आसा तोरा. तेच देवाचे उतर म्हणून एके भाशेन स्वत मानताले. दुसरे पुस्तक मानून घेनासले. आनी त्याच पासत ह्याच 5 पुस्तकाचो वापर ते करता. आनी जेजूशी येता आनी विचारता, एकलो भाव मेलो, ही वस्तोरी ताचे लागीं लग्न जाली, दुसरोय मेलो, तिसरोय मेलो, 7य मेले. ती आखरेक स्वर्गा राज्यान कोणाची पोतीन कशी लेखतली. इट इज फावंड इन ड्युट्रोनॉमी 25 verse 5 and onwards. जे ते वापरता ड्युट्रोनॉमी देवशास्त्र ह्या पुस्तकाच्या 25व्या अभ्यासवरान 5व्या वर्सान फुडें. आनी जेजू काय बरो तांकां जबाब दिता. पवित्र पुस्तकाचोच वापर करून जेजू तांकां सांगता, एक्झोडस 3:6 and 16 वर्सीन म्हणटा, मोइजस जिलकूट लासतालें तेन्ना देव ताका असो आपल्याकूच सांगता, हांव जावन आसा अब्रामाचो देव, हांव जावन आसा जाकोबाचो देव, हांव जावन आसा इजाकाचो देव. जेजू सांगूंक सोदता, हे तर तुमी प्रवादी जे तुमी स्वत मानता ते तर मरून गेले जाल्यार देव ह्या मेल्ल्यांचो उगडास करून आपल्याकूच इंट्रोड्यूस करचो नासलो, आपल्याचीच वळख करून दिवचो नासलो. देव अशें करता सांगूंक ते मेल्या खरें ते परतून जिवंत जाल्या. आनी आयच्या पयल्या वाचपान हेंच आमकां मेळटा. अब्राहाम 2 म्हणटा ओलिव्ह ट्रीज. ओलिव्ह ट्रीज आनी 2 दिवल्यांची खबर करता आनी सांगता दॅट रिफर्स टू एब्राहम आनी मोइजस. थिंगा बेस बरें तुमी आयकलां जाल्यार आसा की म्हणटा, जो कोण ताचो भस्म करता, जो कोण देवाक विंचलोल्यांचो एके भाशेन कितेंय तांचे आड करता जाल्यार देव तांकां भोगसूचो ना. देव तांकां कास लायतलो, तांचो नाश जातलो. आयज मोगाच्या भयणी बाबानो, किरीत भाशेन आयचो विशय आमकां उगडास करता, जेजू जिवंत. जेजू मेला खरें, जेजू जिवंत जाला. जीसस इज अलायव्ह.
आमी आमकांच विचार करची गरज. हांव हें स्वत मानून घेता काय? हांव हें खरेंच ओळखून घेता काय? अरे जेजू जिवंत जाला. एंड इफ सो यू गॉट टू प्रूव. तुमी तुमकांच विचार करचो. देव जिवो आसा ओ देव मेला. म्हज्या कोन्या वरवीं हांव दुसऱ्याक दाखोवड करता. म्हजें जिवीत हांव जिव्या देवाक बुजता म्हणून दुसऱ्याक सांगता वो ना. दुसरी वस्त मोगाच्या भयणी बाबांनो, जेजू जिवंत जाला ही कुशालकायेची खबर हांवें दुसऱ्यांक सांगची गरज. ओय जेजू जिवंत जाला. एक बरोवपी दिनेश डिसूजा आपल्या पुस्तकान अशें म्हणटा, वॉट इज ग्रेट अबाउट क्रिस्टियनिटी? आनी तो जबाब दिता, जीजस गिव्स फोरटेस्ट ऑफ इटर्निटी. हेवन इज अ प्लेस वेर देर इज जॉय एंड पीस. एके भाशेन सांगूंक सोदता, संवसारांतूच आसतना तुज्यान स्वर्ग चाकूंक जाता. तुज्या जिवितान कुशालकाय आसा? तुज्या घराब्यान शांती आसा? ना तर तुज्या जिवितान एके भाशेन कितें तरी उणें आसा. यू हॅव टू वर्क ऑन इट. तुवें एके भाशेन तुज्या जिवितान तुज्या घराब्यान प्रयत्न करचें आसा. ज्या घराब्यान शांती आसा, सवस्काय आसा, थंय आमच्यान म्हणूंक जाता जेजू वस्ती करता. देर इज हेवन. क्वेश्चन टू यू इज देर हेवन इन मी? म्हज्या भितर हो स्वर्ग आसा? हांव दुसऱ्याक एके भाशेन कुशालकायेची संदी जाता वो ना? हाचेर प्रश्न करची गरज. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आनी आखरेक गरजेची वस्त ती म्हणल्यार स्वर्ग आसा म्हूण सदांच आमच्या मनान घडोवची गरज. जे मेरेन हांव म्हणटा स्वर्ग ना, जे मेरेन हांव म्हणटा इफेन ना, स्वर्ग कोणें पडेला, इफेन कोणें पडेला, हांव जेजू दाखयता तें केन्नाच म्हज्या जिवितान करूंक पावचो ना. अदीक आनी अदीक आमच्या जिवितान सदांच जेजू जिवंत जाला, जेजू म्हज्या संगाता आसा, जेजू म्हज्या जिवितान मिसवड आसा, जेजू म्हजेर केन्नाच विसर घालिना. आनी जेजूच्या पावलांनी चलून हांवूय एक दीस स्वर्गार चडटलों. हांवूय म्हज्या स्वर्गाराज्यान म्हजेंय तिकाण करतलों. जेजू सांगाता मेजा सर भोंवतणी हांवूय बसतलों. असलीच इच्छा घडोवन आमची सगली मागणी आनी येवजण्यो जेजूच्याच हातान ह्या मिसा पेटयेन घालुया.